पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो जफानिया 3:14 आमकां म्हणटा की जफानिया चॅप्टर 3:14 सियोनाचे दुवे संतोषान बोब मार, सियोनाचे दुवे संतोषान बोब मार, इस्रायला उल्हासान गितां गाया, जेरुसलेमाचे दुवे संतोष बरी जा, सगळ्या तुझ्या काळजान उल्हासी जा, सगळ्या तुझ्या काळजान उल्हासी जा, कित्याक तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस केला, तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेस्परान पयस करा, उल्हासी जा, संतोष बरी जा, कुशालकायेन जा, कुशालकायेंची, कित्याक तुजेर पडलेले फर्माण त्या सर्वेस्परान पयस केला. म्हणटा की परतून तुझ्या दुस्मनाक ताणें पाटी धांवडयल्यात, इस्रायलचो राय सर्वेस्पर तुझ्या मोदे आसा, इस्रायलचो राय सर्वेस्पर तुझ्या मोदे आसा, तो तुका जैत दिता, तो तुका सांबाळटा. म्हज्या मगचनो उतार सांगता आसतनात हांव आपुरबायची टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरता. घडले घडीत म्हज्या मगचनो एका भयणीन उसारलेली ब्रदर सकाळी दनपारा सांजेर देवाचे उतार वाचल्या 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 द्वारी आज कितलो फायदो म्हज्या जिवितांत जालो. अकंतान थावन त्या देवान आमकां निवारले, अनवरां थावन त्या देवान आमकां सुटका लाभयली. ब्रदर घडीत अशें आसलें की म्हजे 4 वर्साचे भुरगे, आमी त्या भुरग्यांक न्हिदोवन कुसवार करनासतना परच्या दिसा, आनी हे भुरगे केदार उठले आनी केदार धांवून येयले. आमकां कळीत ना, आमी एक 4-5 जाणां सांगाता म्हणून आमची शेजारी आमकां हेल्प करूंक आयली. आमी कुसवार करनासतना हे भुरगे केदार उठले आनी केदाराक कायले लेगी येयले, आमकां कळीत ना. आनी कायलीचेर एक दांडो आसलो, मिन्स एक कायल, इवन ते तेलाची एक काडचे एक दांडो आसलो. म्हज्या मगच्या भुरग्यांक सट्ट करून त्या दांड्याचेर हात दवरलो, कायल पलटी, दांडो उचलून सगळ्यांच्या आंगार पडलो. जाल्यार पलटी जाली कायल अनेका कुशीन पडली शिवाय भुरग्यां लागीं एक तेलाचो थेंबो येवंक ना. बो आपुरबायर ही भयण दांतली दुकां गळून टेस्टमनी ब्रदर म्हज्यान जायना सांगू, कित्याक 11 वर्सान म्हजें काळीज रट्टें आसा, म्हजें काळीज रट्टें आसा, म्हज्या दांत दुकां भरता, म्हजें तें सांगूंक जावचें ना. इवन इतली कितें जाल्यार तर म्हज्या भुरग्याची गोरी खात म्हणत एक सोबीत भुरगे, हे वायट सगळे तेजे खात काळी खाता जाता आसली. देवान आमचेर आयिल्ले विघ्न निवारले. ताका त्या दिसांनी म्हणचे आमी बिजी शेड्यूल आमचे, जायती कार्यां जायती फंक्शन आसात, आमकां भायर भितर धांवपळ बिजी आसतात. आमी बिजी शेड्युलांत ती हर एक दिसा एक घडी देवाक उलो मारूंक जाय, की तो तुमकां राखता. साम 121:8 म्हणजे तूं भायर आनी भितर वेता आसतना तो तुका राखता आनी सांबाळटा. पळया तांकां कोणाक उत्तर ती परत त्याच कुस्वाराच्या मुडांत आसली. एक क्षण भितर भुरगे उठले आनी कायले धांवन येयले, कोणाक उत्तर ना. हे भुरगे उठचो टायम न्ही, इवन कायले येता जाल्यार कोणाच्या दोळ्यान दिसूंकच ना. पळया परिस्थितीच्या मदें देव उबे रावता. त्या खातीर म्हणजे म्हज्या मगाचे न्हू देवाची बासोनी पळया, हर एक होल बायबलांत आताची हर एक बासोनी पळया, हर एक प्रॉमिसीस पळया, जे कितें पोरण्या खरोरान देवान उसारले, प्रवादा मरिफात भासयला, नव्या खरोरान जेजून पूर्ण केले, सगळे पूर्ण केला. त्या खातीर आमी पोरनो खरोर वाचता आसतना बरोवचो आमचो गट दवरूंक जाय जेजूचेर. पोरनो खरोर वाचता आसतना वो देवान इतली बासुरी आमकां दिला जाल्यार आमी संवसाराचे वस्तू थंय कित्याक आमी ध्यान दवरूंक जाय, कित्याक आमी ध्यान दवरूंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मगच्चनो कित्याक म्हणल्यार हांव तुमकां अनेक घडी तुमच्या मुखार दवरूंक आसता. म्हज्या मगच्चनो एक कुटाम एक भयणीन म्हाका सांगले घडीत म्हजी एज 68 ब्रदर, म्हज्या सांग आतां कोणूच ना,
जाल्यार पयलीं म्हाका उजिणी भिरांत हांव 2 फावटी स्टेटांत वचून आयली, म्हज्या भुरग्यां वांगडा वचून रावून आयली, जाल्यार म्हाका थंय जायना, कठीण थंड म्हाका म्हज्यान जायना. आतां हांव इंडियांतच आसा, फाटल्या 3 वर्सां हांव 2.5 वर्सां हांव हर एक दिसा तुज्या मागणें आयकता. आतां भुरगीं म्हणटा मम्मी ये 1 म्हयनो या 2 म्हयने रावन वच. ती म्हणटा ना पुता आतां हांव जियोंक शिकला. 68 इयर्स भयण म्हणटा गे हांव जियोंक शिकला. पुतान म्हणलें कशें मम्मी, कोण कामाची आसात गे आनी कोण एक्स्ट्रा येतात गे आनी तूं आनी खंय वचून रावताय गे, विशय कितें. ती म्हणा लागली गे हांव जियोंक शिकला पुता, आज कोणाच्याय कुस्तार न्हय, ह्या बायबला द्वारे देवाच्या बसवण्या द्वारे हांव जियोंक शिकला. तुवें जियेचें जाल्यार तुवें आज तावन देवाचे उतार वाचूंक सुरू कर. पूत म्हणालो ब्रदर सॉरी मम्मी म्हजें काम शक्य आसा. ताकाच पूत आवय म्हणाली पुता आज तावन देवाचे मांडावळ कितें म्हूण सोद, आज तावन प्रॉमीस वाचूंक सुरू कर. आज तावन हर एक देवाचे उतार जिबे आनी क्रियात्मक वास पळय. देव ताचे उतराद्वारे तुझ्या जिवितांत आश्चर्य आनी अद्भुत जाता. साम 107 वर्स 20 पळय, साम 107 वर्स 20 आपूर बायन उतार म्हणटा गे आमकां आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. आपले उतार धाडून तुझे कश्ट परिहार करता. तुझ्या मुतींतलें असमाधान, इराराय, बेजाराय, अस्कतकाय, उण्यापण, नडकळ सगळें नापयस करता. तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. म्हज्या मगाचे न्हू हे सिंपल वर्ड्स न्ही. बायबल एक काणयो बूक न्ही, बायबल एक स्टोरी बूक न्ही. बायबल देवाच्या जिव्या उतरांत होंदवाल्लो जावन आसा. बायबलान म्हज्या मोच्या आशी उतरां ती जिवी आनी जिवी ती वाचता कशी. तूं मोडना जावं फ्रो, इवन आळसायस जावं फ्रो, इवन कश्टावर कश्ट तूं कांयच मन ना, खाली बस आनी बायबल घे आनी वास. एक अर्दे वरा भितर एकदम फ्रेश जाताले. अशें की तूं कांयच घडोना म्हणल्यार बरी. ही भयण म्हणा लागली आपल्या भुरग्यांक कांयच भियेना, हांव जियोंक शिकिता. जेजू म्हणटा गे हांव जियेता ताका तूं जिये म्हणला जेजून. हांव जियेते आसा ताच्या उतराचेर हांव जियेते आसा. खंयचीच कावजिणी भिरांत म्हज्या लागीं येना. हांव हर एक बायबल वर्स बरोवन दवरला. हर एक कितले भुरग्यांक पडाव तरी बायबल वर्स जावन सोडले. म्हज्या मगचे ज्या भुरग्यांक काम मेळनासतना, इवन कामात उण्यापण आसते त्याच भुरग्यांक 1-2 म्हयन्यांनी बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपन्यांत बरें काम मेळ्ळें. आज त्या भुरग्याक इतली कोंकणी समजना जाल्यार भुरगो हर एक दीस सकाळीं मागणे घालून आयकता. मागण्या तो ध्यान दिवन आसा आनी वर्ड ऑफ गॉड आवय बरी पोती बरोवन दवरते आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी देवाच्या उतराचेर पूर्ण पातळी दवरूंक जाय. देवाच्या उतराचेर पूर्ण भरोसो दवरूंक जाय. साम 139 वर्स 12 म्हणटा की तो काळोख लेगून तुका काळोख न्हय आनी रात दिसा बरी परसळटा. तो काळोख लेगून तुका काळोख न्हय केदाळा तर देवाचे तूं पूर्ण पातयेवन आसल्या वेळार ही भयण म्हणा लागली कोणाचीच म्हाका पर्वा ना, कोणाची म्हाका गरज ना, म्हजो देव म्हज्या पक्षाक आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 खंयची कावजिणी येवं दी, खंयची भिरांत येवं दी, खंयची अस्कत येवं दी, खंयची अडकळ येवं दी, देव म्हज्या पक्षाक आसा. कित्याक हांव त्या देवाचेर पातयेवन आसा. त्या भुरग्यांक म्हणा लागली की हांव कोणा लागीं येना, हांव म्हज्या सुम्या थंय बळवंत आसा. तुमकां गरज आसा जाल्यार मात्र हांव त्या सुवातेर येता, नाजाल्यार हांव सुम्या थंय बळवंत आसा. हांव म्हज्या सुम्या थंय एन्जॉय करन आसा. हांव म्हज्या सुम्या थंय संतोश पावोन आसा. हांव म्हज्या सुम्या थंय खुशाल पावोन आसा. एक वळी वाचता आसतना म्हजें काळीज बरोवन येते आसा. आज तुझ्या विरुद्ध आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 17 सकाळी हांवें तुमकां दिल्लें उतार तुझ्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच वस्त ती सुफळ जावची ना. कित्याक झकारिया 2:9 उज्याचो पागोर जावन तो देव तुज्या भोंवतणी आसा. इंग्लिशान झकारिया चॅप्टर 2 वर्स 5, कोंकणींत झकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 देवच स्वयं एक उज्याचो पागोर जावन तुज्या भोंवतणी रावता जाल्यार तुवें थंय भिवची गरज ना.
तुझ्या विरुद्ध वापरून गेली खंचीस वस्त, खंचीस हत्यारा, खंचीस उतरां, खंचीस अडकल्यो, खंचीस इराराय, खंचीस सलवणी ती सुफळ जावची ना, सुफळ जावची ना. आज आमी कोणा लागीं उलयना वचून उलया. आज कोणाचे देवे बाकी आसा, आज सांगा हांव तुझे देवे दिता. कोणेय तुवें फसयले कारणा खातीर जावं फुरो, आज सांगा सॉरी, कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा. सांग म्हजी चूक जाला, कित्याक म्हळ्यार जे कितें केलां आज चूक जाला म्हजी बक्षी. आज आमच्या तोंडांतल्यान सॉरी, थँक्यू, गॉड ब्लेस यू. सॉरी, थँक्यू, गॉड ब्लेस यू. हे तिनी वस्त आमच्या जिवितान आसून आसता. त्या खातीर तसो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं दी, बेसवानी भरूं दी, कृपेन भरूं दी. सगळे आमी तिमी घालया, ते जेजूक आराधन करया, ताका स्तुती करया, ताका वाखाणया आनी काळजां जाता ताका आमी वंदया आनी स्तुती कर म्हणया वेळार. तुझे मुखामुळो पळ्यो काशेता, तुझ्या हजारपणान, तुझ्या हजारपणाची येव काशेता. तुझे मुखामुळ, तुझे मुखामुळो पळ्यो काशेता, तुझ्या हजारपणान, तुझ्या हजारपणाची येव काशेता. सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता. हे सम्या, हे सम्या हे काळजान म्हज्या, तुझे मुखामुळ, तुझे मुखामुळो पळ्यो काशेता, तुझ्या हजारपणान, हजारपणाची येव काशेता. तुझे मुखामुळ जणिकले म्हणया वेळार, मुखामुळो पळ्यो काशेता, तुझ्या हजारपणान, तुझ्या हजारपणाची येव काशेता. सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, हांव तुझ्या येण्याक लालयता. हे सम्या, हे सम्या रे काळजान म्हज्या. त्या जेजूक आराधन करया. मॅथ्यू चॅप्टर 5:12 म्हणटा की आमकां एक फावटी जेजू, एक फावटी एका शहरांत आसतना कोडान सगळोच कसलो एक मनीस ताच्या सरशीन आयलो. ता पळयताच ताच्या मुखार सर पडून म्हणालो, सायबा तुका कुशी आसत्यार म्हाका नितळ कर. सगळोच तो कोडान कुसून आसलो. ताका कळीत आसा जेजून मात्र म्हजी पिडा बरी करूंक जाता, जेजून मात्र म्हाका गोण करूंक जाता. सम्या लागीं तो आयलो, सायबा तुका कुशी आसता म्हाका नितळ कर, तुज्यान कुशी आसतना म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका कुशी आसा, नितळ जा, नितळ जा, म्हाका कुशी आसा. आज आमच्या सगळे समस्यांचो परिहार करूंक, आमच्या कश्टाचो निवारूंक, आमच्या दोळ्यांतले दुखां पुसून काडूंक, आमच्या असमाधान, कावजणी, भिरांत, उण्यापण, अस्कत काय पयस करूंक त्या सम्याक खुशी आसा. आज आमचे जिवीत त्या जेजू मुखार उबारया, आमची काळजां मनां ते जेजू मुखार उबारया, आमची अस्कत काय उण्यापण ते जेजू मुखार उबारया आनी म्हणया आयचे दिसा प्रत्येक तरां काळजां मनां आमची तुका भेटयता, सर्वस्व आमच्या सम्या समर्पिता म्हणून ते जेजू आराधन कर म्हणया. आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सम्या समर्पिता. काळजां मनां आमची, काळजां आमची तुका भेटयता, सर्वस्व आमचे, सर्व आमचे सम्या समर्पिता. काळजां मनां आमची, काळजां आमची तुका आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत त्या सम्याक आमी समर्पित करया आनी ते जेजू आराधन. काळजां मनां आमची, काळजां आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सम्या समर्पिता. साम चॅप्टर 145 वर्स 9 म्हणटा की सर्वेस्पर सगळ्यांक उदार, सगळ्या ताच्या रचनेचेर आसा ताची दया, सगळ्या ताच्या रचनेचेर आसा ताची दया. साम 77 वर्स 1 म्हणटा की देवाक हांव उलो मारता, देवाक हांव उलो मारता आनी तो म्हाका आयकता. आमचे मागणे आयकतलो, आमकां राखतलो, आमकां जीव दितलो, जीव दितर. आज आमच्या सांगात आसा त्या सम्या आराधन कर म्हणया वेळा. आराधन तुका सम्या आराधन, आराधन तुका सम्या, आराधन तुका तिमेर पडून
दिव्येर पडून आम्ही प्रणाम करता प्रणाम करता आराधन आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आम्ही प्रणाम करता दिव्येर पडून आम्ही प्रणाम आराधन सगळे म्हणून जेजूक आम्ही आराधन म्हणूया म्हणा तुका सौम्या आराधन आमचे समस्या आमची गरज आमची पिडा आमची अस्कत काय आमचे उणेपण प्रणाम करता नमान तुका नमान तुका आमच्या सडवोंडारा सरपडून तुका सरपडून तुका आम्ही नमस्कार करता नमान तुका नमान तुका आमच्या सडवोंडारा सरपडून तुका आम्ही नमस्कार काळजा म्हण आमची कर्जा म्हण आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सौम्या समर्पित काळजा म्हण आमची कर्जा म्हण आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सौम्या समर्पिता Psalm chapter 145 verse 18 आपण उलो मारतल्या समेस्तांक काळजातून ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस प्रसदांस लागी आसा आयसाया चॅप्टर 44 वर्स 3 म्हणटा की कित्याक ताणलेल्या धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचे व्हळ हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद Psalm 143 वर्स 11 म्हणटा की सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ तुज्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार फिलिपीन चॅप्टर 4 वर्स 6 म्हणटा की कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा कसलेच खंत हुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा देवाक कळीत करा म्हज्या अस्कत काय बळवंत तूं जाताय म्हज्या एकसूरपणान सांगात तूं दिताय म्हणून ते जेजू आराधन कर म्हणया वेळा तुझ्या अस्कत काय बळवंत तूं जाताय तुझ्या एकसूरपणान सांगात तूं दिताय तुझ्या अस्कत काय बळवंत तूं जाताय तुझ्या एकसूरपणान सांगात तूं दिताय म्हज्या कश्टा दुकान तुझ्या कश्टा दुकान म्हाका बुजयता येसू मिया सौम्या रे तूं म्हाका जा आराधन आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सडवोंडारा सरपडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सडवोंडारा ताका वाखणया ताका दिनवास्य सावन आमची आम्ही आराधन करूया आमची समस्या आमची गरज आमचे उण्यापण आमची अस्कत आमची राड आमची बेजार आहे संपूर्ण जेजूच्या हातांत समर्पित करून आम्ही आराधन करूया म्हणया आम्ही प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सडवोंडारा सरपडून तुका आम्ही नमस्कार करता Psalm 145 verse 14 म्हणटा की भक्तांक सर्वेस प्राधान्यता भगवान गेल्यांक तो नीट उबी करता Psalm 107 verse 13 म्हणटा की आपल्या कष्टांत ताणें सर्वेस प्रभूला मारलो आणि तांच्या आकांतांत ताणें तांकां निवारली आयसाया 66 verse 13 जसं एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो Psalm 146 verse 8 सर्वेस पर कोड्याची कळे उगडता भागवाल्यांक नीट उबी करता सर्वेस पर नीतिवंताचो मोग करता सर्वेस पर नीतिवंताचो मोग करता Psalm 145 verse 15 समेस तांचे दोळे परमेश्वर तुझे लायलेले आसात सगळ्यांक तूं फावो त्या वेळा जेवंक खावंक दिताय ताचे जो आराधन कर म्हणी आमी जाण ऐकलें आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सडवोंडारा सरपडून तुका आमी नमस्कार करता
Hallelujah, Amen, Hallelujah, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Hallelujah, Amen, Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधना का महिमा का वाका का स्तुति को जिजो तुझ समसा आदर तुझ समसा आस्त्रो या उड्याच्या रूपात तू आमच्यामध्ये हजर असाय तू आरामाने अंत जाऊन असाय तू आमच्या जीविताचं सागर जाऊन असाय तू आमच्या सर्वदा जाऊन असाय तू अल्फा ओमेगा जाऊन असाय तू जीविताची जर जाऊन असाय हालेलुया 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 praise you Lord thank you Jesus praise you Jesus हालेलुया हालेलुया तुका वाकाने तुका स्तुती तुका हकरा तुका पदवी जेजू तुका वंदन जेजू तुका स्तुती जेजू तुका आराधना जेजू तुका समय वाकड़ता हूँ तुका समय वाकड़ता हूँ तुका समय वाकड़ता हूँ तुका समय स्तुति करता हूँ तुका समय वंदिता हूँ तुका समय वाकड़ता हूँ जेजू हालेलुया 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 ते जेजूच्या आमच्या दिष्टामी कांसोया मला पळायचं जेजू सगळ्या आमच्या समस्या जाणा झालो जेजू या उंड्याच्या आमच्या मध्ये हजर असा आमचे कष्ट जाणा झालो जेजू या उंड्याच्या आमच्या मध्ये हजर असा सगळे आमचे खंत बेजार त्याच्या हातात सरेंडर करूया कोणाक बियाची या संवसारात आम्ही श्रीप त्या देवा पळया मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31 म्हणटा की देखून तुम्ही भिया नाका जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुम्ही जावन आसा देखून तुम्ही भिया नाका ह्या संवसाराची काल्पनीक काणी जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्या की चड मोलाचे तुम्ही असा देवाच्या दळा मुखार आम्ही जण एकले मोलादीक जावन आसा आमचे दळ उक्ते कंदे जेजूक पळया ताचेर नदर लावया आमचे समस्या आमचे कष्ट तोच जाणा आमचे काळीज मौन शिबी ताच्या हातात समर्पित करूया निवार जे वाईट तातून म्हणून मागया अंगाचे टेस्ट म्हणे आम्ही ऐकूया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव प्रिमा दुबायता देवान केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गा होगलापणी महिमा सदां सर्वता म्हजी पयली टेस्टिमनी म्हज्या बायेच्या भुरग्याक घडे घडे ताप शेळ कोंकली येताली ताका अलर्जी आसली ताका काल केल्यार जायनासलें आनी एक दीस ताका वोंग स्टार्ट जाली आनी ताका एडमीट केलें 3 दीस तो हॉस्पिटलांत आसलो ताका स्टमक इन्फेक्शन जालां म्हळें आनी ताका इल्लो कापोय आसलो आमी देवाचें उतर रिपीट करनासल्या ताचें इन्फेक्शन संपूर्ण गूण जावंक आतां ताची एलर्जी उणी जाल्या आनी तो हुशार आसा देवाक जावं अर्गां दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या पप्पाची म्हजी पप्पा मम्मी आनी भयण बॉम्बे वचो म्हूण टिकेट काडिल्ली आनी त्याच टायमार म्हज्या पप्पाक आनी मम्मीक विपरीत कोंकली स्टार्ट जाली कितले मेडिसीन कान गेलेली ते रावंक ना आमी देवा लागीं मागोवन आसल्या म्हजो पप्पा CKD पेशंट जाल्ल्यान ताका चड मेडिसीन कान घेवन नासलें आनी ताका पांय दूख स्टार्ट जाले आनी पांयांत सूज आयली आमी भियेल्या आनी टिकेट कॅन्सल करचें म्हूण चिंतलें बट डॉक्टर लागीं चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार रिपोर्ट तितलो बरो नासले रे कांय प्रॉब्लेम ना म्हळें आनी तांची कोंकली रावली बऱ्या तरांनी बॉम्बे वचून ती फाटीं आयली देवाक जावं वर्गां तिसरी टेस्टिमनी म्हज्या बापूची ताका एंग्जायटी प्रॉब्लेम जाले आनी भायर वचून लोकां पळोवंक तो भियेतलो रातीची ताका न्हीद पडनासली आमी ब्रदरा पेटिशन धाडलें आनी बापून मागणें आयकूंक स्टार्ट केलें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी बापूक डॉक्टर लागीं आपणान मेडिसीन केलें आतां बापू हुशार आसा देवाक जावं वर्गां ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक तांच्या मिसावान सर बरें मागता आनी तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक देव देराड आशिर्वादांनी बरोवन दिवन मागता हालेलुया हालेलुया जण एकले आमी क्रिस्तांतले जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांसोवया आमचे कोंत आमी भायर काडया दैवीक काकोतच्या तेर्सान आमच्या सगळ्या बाबणेच्यो गरजो आनी आमची गरजो समर्पीत करून आज माग्या आनी म्हणया सतमंता देवाक सर्वपिता बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्रत्ने गर्भे संभोलो ओंकार मरियेतान जल्मलो पांच पिलाते कालने कसले ताका कुसार चढलो तो मेलो आनी ताका घेतलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सरकार सोडलो सर्वपिता देवाच्या उजव्याक बसला
थंय जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुक्ती करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसाणे, कुडीचे जीवनपण, सस्नाचे जिवीत. आमेन. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 पूण सुमी सदांच विस्वासी तो आमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनाशे तो आमकां तुमकां राखतलो. मोगाळा जेजू वायट तातून आमकां निवार. हर एक घडी जैत वरच्या खोट्या करण्यातून खोट्या वस्तूंतून आमकां राखून व्हर. तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजेर रास आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावन आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Psalm chapter 73 verse 26 म्हजी कूड आनी म्हजी काळीज भिरतात पूण देव म्हज्या काळजाची खडाप आनी म्हजें दायज सदांकाल. मोगाळा जेजू म्हजे काळजाची खडाप तूं जा, म्हजो दायज तूं जा. वायट तावन म्हाका निवार नमान बरे कृपया मुरलेले समी तुजे संगत आस्त्रायम ते तुस तेवन सैम फादर जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो अप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Psalm chapter 141 verse 9 म्हाका मांडलेल्या पासांतलो वायट करतल्याच्या सांकळ्यांतलो म्हाका राख. वायट करतल्याच्या सांकळ्यांतलो म्हाका राख. आज आमचे कोणी वायट करतात, कोणी आमचेर वायट चिंतला तांच्या जण एकल्यां तर मागीर सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां बोर, तुज्या ध्यानान तांकां बोर, तुज्या फळान तांकां बोर. नमान बरे कृपया मुरलेले समी तुजे संगत आस्त्रायम ते तुस देवन सैम फादर जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो अप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Psalm chapter 33 verse 22 तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवोसो. त्या सुम्याचेर भरवोसो दवरया. आज दयाळ आनी काकूदार ह्या दनपराच्या वेळार काकू तिच्या मागण्याच्या वेळार ताची काकूत आमी अनुभव करया. नमान बरे कृपया मुरलेले समी तुजे संगत आस्त्रायम ते तुस देवन सैम फादर जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो अप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Psalm 143 verse 1 सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. तुजे विस्वासीपणान तुज्या म्हजे विनवणेक कांदी. तुज्या न्यायनितीन म्हाका जाप दी. तुज्या न्यायनितीन म्हाका जाप दी. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. जण एकले सांगात म्हणून म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासून. Psalm chapter 9 verse 9 दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस्पर एक भद्र आसरो ताच्या कश्टाच्या वेळार. कितलो लोक कश्टान आसा त्या सुवातेर माग्या विंगड कंट्रेंत पयशाचो अभाव आसा, कितले कंट्रेंत कश्ट आसा. आज आमी माग्या विशेष माग्या आमकां देवान बरी भलायकी दिला, दिसपडतो ग्रास दिला. आज आमकां राखून वेला त्या देवा अर्घा दिया. आनी पयशाची समस्या आसा विंगड कश्टाक सांपडल्या जण एकल्या भाव भयणां सुमेच्या आतां समर्पित करे माग्या. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर फात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासून. Psalm chapter 46 verse 7 देळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सभे आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे. आज माग्या प्रत्येक तरान आज त्या देवाच्या आश्रयान थावन पयस केल्ल्या नास्तीकपणांची येतल्या आयडियल वर्शी बॉम्बे पुजा करनासल्या मात्र देवातून विंगड जाल्ल्या आनी पातकाच्या वाटेन चलतल्या सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स जांफरो आमाल वस्तू जांफरो आज अनिस्कळपण वायट पितूर आपणाची वायट पितूर शेअर करची वायटाक सांपडल्या
इगर्जमध्ये विंगड असल्या देवबिरान तितून विंगड असल्या अर्रिकले बावडीचे मना परिवर्तन जावन दी जेजू तांची काकूत कर एक नवी जिवीत तांकां लाभय तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर परत तुज्या लागीं एक जावन रावची कृपा बोळ सकत तांकां लाभय म्हणून तुज्या लागीं परत मागता हांव जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तीन मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खूण आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपूर्ण 111 वर्स 5 म्हणटा आपण भिवन चलतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता आपलो खरार तो सदांच मनान दवरता मोगाळा जेजू आज मागता आमी विशेष रितीन जेजू आमच्या कितले लोकांनी माग म्हणला यूट्यूब चॅनलाद्वारे व्हॉट्सअपार कितले फोन करून आज माग म्हणला आज प्रत्येक तरान मागता हांव जेजू तुजी काकू तांच्या जण एकल्यांचे देवय आज मागता हांव सुम्या कितले लोकांची कोर्टान केस आसा डायवोर्साची केस सांफरो जाग्याची केस सांफरो आज पयशाची केस सांफरो विंगड केसीर आसात जेजू तांचे दायदकय हे केसींतल्यान तांकां सुटका लाभय कितले लोकांची आज आज भाड्याच्या घरांत आसा जेजू कितलो रिणार आसा जेजू कोणा पयशे दिल्या तेणी दिना म्हणला लाखांनी करोडांनी रिणार आसा जेजू तांचे दायदकय हे समस्येंतल्यान तांकां परिहार कर जेजू हे कश्टांतल्यान तांकां निवार जेजू आज कितले लोक अस्कत काय सांपडला मुखारची वाटच तांकां कळीत ना ठक्क जाला तुमचो बिजनेस लॉस जाला ह्या सगळ्या संकश्टांतल्यान तुज्या भुरग्यांक राखून व्हर जेजू हे दनपाराच्या वेळार आमी तुका उलो मारता 130 वर्स 192 गुंडायता सरेस्पर आमी तुका उलो मारता आमच्या विरोवण्याक आज कांदी ह्या सगळ्या कश्टांतल्यान निवार म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खूण आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून साम चॅप्टर 80 वर्स 3 म्हणटा देवा आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखार म्हणून सपर्जळ आमचेर फांकून दी आनी आमकां सडवण मेळटली मोगाळा जेजू आज आमी मागता हांव सुम्या विशेष रितीन कितल्याय आज तरणाट्यांक सैरिक्यो बरी सैरिक्यो तांकां फावो कर जेजू आनी कितले लोकांक काजारा जिविता भुरग्यांचे तेणे ना फावो ते भुरग्यांचे तेणे फावो कर जेजू कितली आज लोक भिरांतीन आसा कावचिणीन आसा डिप्रेशनान आसात टेंशनान आसात आज कितले लोकांचो बिजनेस लॉस जाला पयशाचे प्रॉब्लेम आसा कश्टा वयर कश्ट आसा दुखा वयर दुखा गळोन आसा अस्कत काही सांपड आसा ह्या सगळ्या बावडीचे समस्ये आमी तुज्या म्हाका रुबान मागता
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तीन मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्य आणि सर्वोदरा जेजू ख्रिस्ताची खून आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिप्रणापासून मिस्टर माग्या प्रत्येक तर आमच्या इगसमध्ये तर माग्या आमच्या बागेवन पापसे बागे तर माग्या सगळ्या कार्डिनला खातीर माग्या सगळ्या आर्च बिस्पांक खातीर माग्या सगळ्या बिस्पांक खातीर माग्या सगळ्या याचकां खातीर माग्या सगळ्या धर्म भयण्यां खातीर माग्या सगळ्या डिकान्सां खातीर माग्या प्रत्येक सेमिनारीच्या सगळ्या ब्रदर्सां खातीर माग्या मोगाळा जेजू आमच्या पवित्र सभेन काम करच्या लायकांक तुज्या मुखार उबारता. प्रत्येक तर तुजी कृपा वाडोवन दी तुज्या अमोरीक रक्तान तांकां नितळ कर जेजू बरी भलायकी तांकां फावो कर जेजू. आज मागता आमचेर कितल्या लोकांनी माग म्हणला जण एकल्यांक आमी तुज्या मुखार उबारता आसतना धार्मीक कितली पावणे आज पिड्यान आसा तांकां राखून मोर बरी भलायकी तांकां लाभय. कितली लायक धार्मीक आज उतार प्रायचेर पावलात तांकां तुंस आदार दी बोळ दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. क्रिस्तते मोगाच्यानो गिल्बर्ट कीथ चेस्टरटन, पॉप्युलरली नोन एज G.K. चेस्टरटन, हो व्यक्ती बरो शिकपी बरपी आनी खंयच्याय विशयांत ताका बारी मायेत आशिल्ली आनी जायते कडेन ताका लोक आपयतालो आनी ताचें आयकतालो. एक दीस तीन बोटीन तीन कडेन तांकां वचोवं पडटालें आनी तेच विशयी ताका उलोवंक पडटालें. वो 18 जून 1936 अंतरलो. त्या वेळार आतांचे भशेन TV व्हिडिओ आनी नाशिल्ले आनी ताका ताचें तोंड कोणें पळोवं नासलें, खाली ताचो आवाज मात्र लोक रेडिओर आयकतालो. अशें केदाळाय तें खंय खंय वचून आयकतना ताचो ड्रायव्हर पुरो तें आयकतालो आनी एक दीस ताचो ड्रायव्हर ताचें नक्कल करतना G.K. चेस्टरटन लिपोवन पळयलें आनी तो अजाप जालो. शब्दाक शब्द कसो G.K. चेस्टरटन उलयता तसोच ताचो ड्रायव्हर उलयतालो. एक दीस अशें वतना दोन बोटीन ताचें दोन कडेन वचून उलोवन जाल्ल्या उपरांत G.K. चेस्टरटन म्हणालो त्या ड्रायव्हराक, आज हांव पुरो जालां, म्हज्या जाग्यार तूं उलय, कोणाकय कळचें ना आनी तुज्या जाग्यार हांव रावतां.
ड्रायव्हर येयलो भियेलो तरी की ताका एक उमेद आयली कित्याक G.K. चॅस्टरान कितें उलयता तें शब्दान शब्द ताका कळयल्लें. तशें तो ते दोगी जाण वताना तो ड्रायव्हर G.K. चॅस्टरान म्हणून ताका स्वागत केलो आनी ताणें अपुर्बायेन तो उलयलो आनी उपरांत सवालां जापी आहात तातूंय ताणें बऱ्या तरान जापी दिल्यो. पूण एक सवाल ताका कळ्ळें ना. तो कितें करतलो ते सवाल केदाळे पयलीं कोणें विचारूं ना. पूण त्या ड्रायव्हरान म्हळें हें सवाल इतलें सुलभ गे हे सवाल म्हजो ड्रायव्हरी समेत हाचे जाप दिवंक आसा. आनी ताणें त्या ड्रायव्हराक आपयलें आनी त्या ड्रायव्हर म्हळ्यार G.K. चॅस्टरान ताची जाप दिली. आनी लोकांक कळोना वो G.K. चॅस्टरान म्हणून ताणें सगळ्यांत जितले वो ड्रायव्हर म्हणून देखून सकडी उबे रावन ताका थाळयो पेटल्यो. ही गॉट स्टँडींग ओवेशन. एका ड्रायव्हरान इतली बरी जाप दिवचें म्हळ्यार मग अचानक ह्याच भशेन जशें ह्या ड्रायव्हरान G.K. चॅस्टरानाची शब्दाक शब्द नक्कल करून उलयलो की त्याच भशेंत सांत मार्क वांजेल बरयल्लो तो पेद्रूचे अनुवाद करून लोकांक उलयतालो. दुभाशा म्हणटात. ही दुभाशा आतांचे न्ही पयलें जावनाशिल्लें. जेनेसीस चॅप्टर 43 वर्स 23. जेनेसीस चॅप्टर 43 वर्स 23. जुजे ताच्या भावा कडेन उलयतना दुभाशा मुखांतर इंटरप्रेटर उलयतालो आनी तांच्या भावाक कळोवनांगी जुजेक तांची भास येता म्हणून. पूण जुजे तांची भास जाणा जालो जाल्यार तांकां कळो ताची वळख दाखोवन जो म्हणल्या खातीर तो दुभाशांत उलयलो. दुभाशा मुखांतर उलयलो. मोगाच्यान मार्क पवित्र पुस्तकांत जायते बटी आमकां पळोवंक मेळटा. Acts of the Apostles chapter 12 verse 12. Acts of the Apostles chapter 12 verse 12. पेद्रू जैलान जावन राती भायर सुटून येताना तो मार्काच्या घरा गेलो आनी थंयसर तेंचें काम करचें साकर ताका दार उक्तें करून ताका ताळो करून तेचे सकली इतली संतोशान भितर धांवली. तें घर जावन आशिल्लें मार्काचें. पेद्रू सत्य करून थंय रावतालो. Acts of the Apostles chapter 15 verse 39. Acts of the Apostles chapter 15 verse 39. Barnabas and Mark together ते दोगी जाण सांगता सिर्प म्हणल्यार द्वीपाक गेले. सिर्प आयलँड म्हळ्यार मार्क सुवार्थ प्रकटच्यात मुखार आशिल्लो. उपरांत तो पेद्रूचे कितेंय उलोवणें आसा जाल्यार तो अनुवाद करून सांगतना शब्दान शब्द ताका तें सगळें कळ्ळें आनी उपरांत पेद्रू नातल्या वेळार तें सगळें पेद्रून कितें सांगचें आसलें तें ताका सांगूंक एक ताका विश्वास आयलो. आनी उपरांत सांगच्या प्रमाणे 64 AD त्या वेळार पेद्रूक खुर्सायिल्लो. ताच्या उपरांत ताणें कितें पुरो ताणें पेद्रूतान आयकल्लें तें ताणें सगळें बरयलें आनी तें आमी वांजेल म्हणून आमी सुबवार्ता म्हणून आमी आयकता. आनी ही सुबवार्ता 65 AD फर्स्ट बूक 4 वांजेलांत मॅथ्यू मार्क लूक आनी जॉनाचें सारकें पयलें बरयल्लें मार्कान. मार्का जावन माथेवन आनी लुकान मस्त कॉपी करून तांचें मागीर ॲड करून तांचें बऱ्यान बरयलां. मार्क अलेक्झांड्रियांत सुवार्ता प्रचार करतना ताका तेदाळ सुमार 50 आनी 100 वर्सां प्रायर 68 AD ताका ताच्या गोमटाक राजू घालून ताका शहरांतल्या मार्गांतल्यान वोंडवेलें. कित्याक ताणें सांगिल्लें तांकां जावं ना जेजूची सुवार्थान आयकूं नाका आसली. तशें राजू घालून वोंडून त्या रगतान आनी बुडोवन तो अखेरेक थंयच ताणें प्राण सोडलो.
उपरांत ताची हाडां तकली आनी ताची पुरो हाडां वेनीस इटलीच्या वेनीस म्हणून थंय व्हेलीं आनी थंयसर आज पण कॅथेड्रल उबी आसा सेंट मार्क्स कॅथेड्रल. जशें आमचो पयलो पाप साहेब सान पेद्रू आसुल्लो तशेंच मार्क पयलो पाप साहेब म्हण ते थंयचो लोक मानता. तशें आमी रोमन कॅथलीक चर्च म्हणटा तशें तांचे कॉप्टीक चर्च तांचे पाप साहेब आसात ते पॅट्रियाक म्हणटात. तशें आमचो आतां पाप साहेब फ्रांसीस आसा तशेंच तांचो पॅट्रियाक थियोडोर II. 1968 तांच्या पॅट्रियाकान सिरील सोवो ताणें त्या दाळा आमच्या पाप साहेब पावल सोव्याक एक रिक्वेस्ट केलें कितें म्हळ्यार ती वेनिसांत आशिल्ली सान मार्काचे हाडां जाय जे म्हणून. कित्याक सान मार्क कशें रोमांत सान पेद्रू आसा तशेंच अलेक्झांड्रांत सान मार्क बारी प्रमोद जावन नासलो. देखून आतां सांत पाप साहेब पावल सोव्यान जून 1968 ताच्या रिक्वेस्टा प्रमाणे ताची सगळीं हाडां थंयसर दिलीं. आतां ती सान मार्काची हाडां अलेक्झांड्रिया कॉप्टीक इगर्जींत आसात. मोगाच्यान हे पुरो कश्ट सोंसले जाल्यार इतलें बरें अनुवाद केलें जाल्यार हाचो पवित्र आत्म्याचो हात आसा. पवित्र आत्म्याच्या बगार इतलें करून तो सकतो नासलो. Second letter of Peter, chapter 1, verses 20 to 21. Second letter of Peter, chapter 1, verses 20 to 21. सान पेद्रू आमकां सांगता पवित्र पुस्तकांत कितें दिलां तें खासगी तरान सांगचें न्ही. यू कॅन नॉट इंटरप्रीट इन युअर ओन वे. कित्याक प्रत्येक प्रवाद थंयसर बरयलां देवाचें उतर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल आयलां. दो द बुक्स वर रिटन बाय पीपल दे आर इंस्पायर्ड बाय द होली स्पिरीट. देखून एफेसियन्स चॅप्टर 6 वर्स 18 एफेसियन्स चॅप्टर 6 वर्स 18 पौल आमकां सांगता पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेच्या खातीर सदांच मागा. आनी दीस आनी रात म्हणल्यार बरी पवित्र आत्म्याच प्रेरणा येवच्या खातीर मागा. प्रे विदाउट सिजींग. आमचे खंयचेय निर्णायकांक येता जाल्यार आमी पवित्र आत्म्याक सांगात घेतलें जाल्यार ते निर्णय सारकें जाता. पवित्र आत्म्याचे निर्णय म्हळ्यार आमकां दुबाव आसतना आमी आमचेच एक निर्णय घेता. जावं दी सैर जाताना आमकां पळयतना बरो दिसता चेडो ह्या कितें आमच्या खासगी प्रमाणे बरें दिसता तशें आमी निर्णय घेता. तशें घेवचें न्ही. केदाळांय पवित्र आत्म्याचो सांगाता तुमी निर्णय घेया आनी तो निर्णय सफळ जातालो. तशेंच पवित्र आत्मा बुजोणदार म्हळ्यार तो आमचे आशिल्लें भिरांत काण्ण आमकां भरोसो दिता. सेकेंड लेटर ऑफ तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 17. सेकेंड लेटर ऑफ तिमोथी चॅप्टर 1:17. पवित्र आत्मो आमकां बळवंत करता आनी मोगाळ करता. बळवंत म्हळ्यार आमकां एक आत्मीक शक्ती दिता, सकत दिता. तशें मोवाळ म्हळ्यार दुसरे कडेन उलयतना ह्या कितेंय आमी शब्दांनी करनांनी आमी मोगाळ जाता. देखून पवित्र आत्म्या बगार आमी खंयचीय वस्त करची न्ही. पवित्र आत्म्याच्या विशयांत पयलीं तितलें स्पश्ट नासलें पूण 325 AD कावन्सील ऑफ ट्रेंट म्हणून आशिल्लें थंयसर सक्कडी बिस्प सांगत येताना पवित्र आत्म्याच्या विशयांत स्पश्ट केलें आनी त्या दिसावन तें आतां आमकां आसा सतमंतां तें थंय सावन 12 तांतो आसात भाग आसात तें कावन्सील ऑफ ट्रेंट 325 AD तांणी तें घडयलें. उपरांत पवित्र आत्म्याच्या विशयांत तांणी सांगलें की पवित्र आत्मो
बापा आनी पुत्रा जावन येता. आनी तूं इल्लेशें आमचें रोमन कॅथलीक आनी ऑर्थोडॉक्सान इल्लेशें फरक आसा. ते फक्त बाप येतावन पवित्र आत्मा आयलो म्हण मानतात. आमी बाप आनी पुता जावन पवित्र आत्मा आयलो म्हण मानता. नाजाल्यार उरलेले शिकोवण आनी पुरा साम मार्कान सांगिल्लें आनी साम पेदून सांगिल्लें सकडी ते एकच म्हण पाळटात. मोगाच्यान पवित्र आत्मा इज अलायव अँड एक्टीव म्हळ्यार तो एक कोणशा बसून आसलो न्ही, सद्दां न्हीत आमच्या जिणेंत आसा. हर एका घडी आमच्या जिणेंत आसा. ताज्या बागार आमकां कांयच करूंक जायना. हांवें पयलें सांगलां, आतां सांगलां, एका मिसा वेळार जे सादो उंडो आनी सादो वायन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जायचे जाल्यार पवित्र आत्मा शिवाय ते जायना. ती उतरां तुमी सारकें पळया. धाड तुज्या आत्म्याक आनी जेजूची कूड आनी रगत जातली. वय तितली सकत तितलें बळ पवित्र आत्म्याक आसा. देखून मोगाच्यान आमी खंयचेंय काम करतना आमी पवित्र आत्म्या बगार तें काम करचें न्ही. आमी बाप्तिस्म मेळ्ळ्या वेळार एक भास दिल्या. आमी न्ही जाल्यार आमच्या फोदर मोदरनी आवय बापायन दिल्या. तीच भास आमी क्रिस्मस टायमार आमी दिल्या. सैतानाक तुमी सोडटात की वय सैतानाक तुमी सांडटात की वय आमी सांडटा म्हूण आमी भास दिल्या. सोर ताज्यो करण्यो वय आमी सांडटा. पूण आमी कितें करता मोगाच्यान जेन्ना आमी पातां करता ती भासोवण्याची आमकां उडास येना. देखून त्या घडये जर तर पवित्र आत्मा आमचेर आसा जाल्यार ती भासवणी आमकां उडासा काडटा. आनी आमी त्या घडयेर ताळण्याच्या घडयेर पडटाना तांकां जैत व्हरूंक आमकां सकत मेळटा. देखून दीस आनी रात म्हणल्या भशेन मोगाच्यान आमी पवित्र आत्म्याक विसरचें नाका. 3 वर्सां पयलें चेन्नईंत एक 7 वर्सांचो चर्को फ्रांसीस असिसी म्हण ताचें नांव, इब्राहीम आनी इमॅक्युलेट शिला हांचो पूत. ताणें नामानमुरी सगळीं नामानमुरये 50 एक भाशेंत कांय सुख नासतना खंयच्याय आदार नासतना ताणें सांगलें खल एक विशेश नंगे मोगाच्यान हे पवित्र आत्म्याचे शिवाय बळां शिवाय जाता गे. 50 एक भाशेन त्या भाशेन कांयच सूख नासतना आमकां एकटी दुसऱ्या भाशेन उलयतना इल्लें कळटा. कांयच सूख नासतना 50 एक भाशेन ताणें नामान मुरी सगळ्यांक मुखार सांगलें. देखून मोगाच्यान आमी पवित्र आत्म्याक सदांय आमच्या सांगाता दवरया. पवित्र आत्म्या ये देवोन आनी फांकय सर्गिंतावन उजवाडाचें तुजें कीन. आवे मारिया, हालेलुया, आमेन. आमी सगळे दिमे घालया. ह्या केवळ आमी सर्वां खातीर मागतालो. Acts of the Apostles chapter 19 verse 2 आमकां म्हणटा पौल एफेसाक वताना तांणी सारलें तुमी बाप्तिस्म घेताना पवित्र आत्मा आयिल्लो की. ते दाल ते म्हणाले आमी पवित्र आत्म्याचें नांवूच आयकोवना. पवित्र आत्मा आसा म्हूण आमकां कळोवना. तशेंच मोगाच्यान आतां जाल्यार जायत्या लोकांक पवित्र आत्म्याच्या विशयांत कळना. बापा विशयांत इल्लेशें कळना. जेजू विशयांत जायत्या लोकांक माहीत आसा. पूण बापा विशयांत आनी पवित्र आत्म्याच्या विशयांत जायत्या जाणांक माहीत ना. कित्याक आमीच दुसऱ्यांक पवित्र आत्म्याच्या विशयांत सांगना. जेजूच्या विशयांत इल्लें सांगता. कित्याक
लोकांक जेजूच्या विशयांत कळीत आसा. खंयचो जेजू जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो मेलो आनी जिवन जालो म्हणून इतलेंच गुत्त आसा. ताचे उपरांत पवित्र आत्म्याच्या बळांत जेजू ह्या संवसारांत सादो उंड आसलो ताचो जीव जाता हें आमी दुसऱ्यांक सांगना. हांव देखून आज आमी मागया पवित्र आत्म्याच्या बळादीन ताच्या मोवळायेन आमी दुसऱ्यांक पवित्र आत्म्याच्या विशयांत आनी आमच्या समर्थी विशयांत सांगून तांकां बाचाव करूंक आमी प्रयत्न करया. मोगळा जेजू तुवें बसयल्या प्रमाणे तुवें आमकां पवित्र आत्म्या धाडलाय. तो आतां आसा. आमी हर एक वस्त ती नवी करता. तो आसा जाल्यार आमी ते आसा म्हूण आमकां कळना. कित्याक आमी आमचेंच निर्णय घेता. खासगी रितीन आमी निर्णय घेता. दैवीक रितीन आमी निर्णय घेना. देखून आमकां पवित्र आत्म्याची मजत घेवंक हर एका घडयेर हर एक निर्णय घेतना हर एक आमच्या अस्कत वेळार पवित्र आत्मा आमकां घटाय दिवन दी. पवित्र आत्म्याच्या बळान तुका आमी प्रकट करूंक तुजो मोग हेरांक करूंक आनी तुज्या तुवें आमकां सोडोलाय म्हणून हें दुसऱ्यांक समजोवंक आमकां पवित्र आत्म्याच्या बळान आमकां ही घटाय दी. मरिया माये पवित्र आत्मो तुज्यार केवल तुका जेजू प्रस्तुत देताना मात न्ही पेंतेकोस्ता वेळार तो येताना तूं थंय हजर आशिल्ली. त्या उज्या जिब्याच्या उज्या भशेन तो आत्मो तुमचेर सर्वांचेर आयलो जाल्यार तूं तांच्या सांगात आशिल्ली. जशें तूं पवित्र आत्म्यांत गर्भेत जावन जेजूक आमकां दिलोय तशेंच आमच्या काळजान पवित्र आत्मा धाड म्हणल्यार जेजूक आमी ह्या संवसारांत हाडूंक यशस्वी जाताले. हांव हे आमी मागता जेजूच्या नांवी. आमेन. आमची तकली आमी बागोवया. निमाण्या बेसावांक आमी तयार जावया. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे ह्याच म्हयन्यान म्हणजे ह्या सप्तांत 28, 29, 30 इन्नर हिलींग आमची रिट्रीट आसा. दया करून कोणें नांवां दिवना वेगळीं नांवां दिया. थोडींच नांवां आसात येया. आनी आत्मीक घाय आमचे पेकोवचे खातीर त्या सोम्या लागीं मागया. 26, 29, 26, 27, 28 मे कपल्स रिट्रीट. आतांच तुमची नांवां दाखल करा. जून 23, 24, 25 विधवां खातीर विशेष रिट्रीट येया. म्हज्या मगाच्यान ह्या ब्रेस्ताराय विशेष इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स आराधना आसतलें. दुसरें याजक आनी हांगाचे प्रिचर आसतले. दयाकान सुखय नासतना येया आनी सुमेची दैवी सगत आमी अनुभव करया. वासा देवाचे उतार येवक्रिस्त ते बळवंत जावन रावा. सगळं वायट आतां देव आमकां निवारून दी. दीस जावन दी आमचो आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपे असो जेजू क्रिस्तच्या नांवान आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव खोडयाळ तावन
म्हज्या पुता आनी सुनेची टेस्टिमनी दिवंक अपेक्षिता. डिवायन मर्सी टिमाच्या मागण्याद्वारे 10 वर्सां उपरांत तांकां एक चेडूं भुरगेचें बाग फावो जालें. ब्रदराक तशेंच डिवायन मर्सी सगळ्या टिमाक बरी भलायकी मतीची समाधान मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. प्रेस द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या भावाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो भाव मस्तू सिगरेट आनी सोरो पियेतालो. सोरो पिवन पिवन पोटाक सारकें खायनातलो. ताची भलायकी पाड करून ताणें खाण गेल्ली. कितलें सांगल्यारय आयकनातलो. आखरेक हांवें सांगचेंच सोण सोडलें आनी सदांच म्हज्या मागण्यान हांव ताका दवरतलें. जेजू, तूंच ताका नवें जिवीत फावो कर म्हूण मागतलें आनी हे मागणें हांव 3 फावटी आयकतलें. आनी ह्या मागण्यान भावा भयणींनी टेस्टमनी दिल्ली देवाचे उतार बरोवन रिपीट करतलीं. तशेंच ब्रदर प्रकाशान दिल्ली सगळीं देवाची बसवणी बरोवन रिपीट करतलीं. एक दीस म्हज्या भावानी हे मागणें आयकूंक सुरू केलें. केदाळांत हे मागणें आयकूंक सुरू केलें ताचें थंय जायतें बरेंपण लाभोवंक सुरू जालें. आतां ताणें कंप्लीट सोरो सोडला. सिगरेट ओडची बंद केल्या. आतां मस्तू बरो जाला. ताची भलायकी मस्तू बरी आसा. जेजूचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक. जेजूक जावं अर्गां, होगलाप, महिमा. तशेंच देव बरें करूंक म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाचो उपकार बावडटा. अर्गां तुका सोमिया जेजू. होगलाप तुका सोमिया जेजू. जय जय तुका सोमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव स्टीफन. हांव इस्रायलतान उलयतां. म्हज्या फ्रेंडाचे मारियोची साक्ष दिवंक आसयता. ताची विजा आनी परमीट रिन्युअल करूंक आसलें. तो एजन्सी लागीं गेल्ल्या वेळार ते प्रॉब्लम आसा, एम्प्लॉयराचे ADL पेपर जाय म्हूण सांगल्लें. आनी ताणें म्हाका फोन करून सांगतना हांवें ताका म्हणलें भिये नाका, देव आसा, देवाक आसात म्हणलें कसलेंच ना. आनी हांवें पेटिशन धाडिल्लें आनी आमी दनपाराचें आराधन आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसले. ताचे ADL पेपर जावन विजा आनी परमीट बरे रितीन जाल्ल्या पासत देवाक काळजांत हांव अर्घां दिता. तशेंच आमचे पासत मागिल्ल्या तुमकां सगळ्याक देव बरें करूं. Praise the Lord. I'm from Bangalore. I'm going to give testimony of my son. We are praying for him to getting seat in #1 engineering college in Bangalore, and moreover his likely branch. I put petition to Brother Prakash. I got word of God from you and I repeating daily on my way to office bus. Miraculously he got seat in the same college and moreover is likely branch. Now I know the power of word of God. Love you, Jesus. I'm really sorry for delay in giving my testimony. Thank you from my bottom of heart, Mr. Prakash and team. I will pray for your great service, reach more people. Hallelujah. Praise the Lord. Love you, Jesus.